नमस्कार, तनोज अडबलपालकर। काल हांवें इन गोवाचेर एक व्हिडिओ पळयलो की एक चली मनीस बाबडे ते स्टुडंट ताणें कंप्लेन करपाक आयिल्लें तें की ताका जो इव्हेंट जालो नॅशनल गेम्स ताका थंयसर वॉलंटियर म्हणून दवरलेले ताजे ताका पगार मेळना म्हणून। आज जेन्ना भुरग्यांक तुमी अशा पद्दतीन जेन्ना वापरता आनी तांच्या हक्काचे जे कितें सॅलरी आसा ती तांकां दिवना, त्या भुरग्यांनी कोणा कडेन वचप? हांव थेट हो प्रश्न आज स्पोर्ट्स मिनिस्टराक करता की बाबा वॉलंटियर म्हणून ते भुरग्यांक घेतले, तांचे आतां सॅलरीचें कशें कितें? जेन्ना इव्हेंट सुरू जाल्लो तेन्नाय हांवें म्हणिल्लें की पळया, त्या भुरग्यांक तुमी घेतल्या तांकां पगार सारको मेळटा मरे। काही भुरगे म्हजे कडेन आयिल्ले आनी तांच्यांनी म्हणिल्लें, सर आमकां थोड्यांक लंच दिता, थोड्यांक दिना, थोड्यांक 1000 रुपया दिता आनी थोड्यांक 500 दिता म्हणून। मातशें हांवें तेन्नाय म्हणिल्लें की मातशी चवकशी करा म्हणून। आज हे भुरगे इव्हेंट जाल्या नंतर म्हयन्यान 1.5 म्हयन्यान आज ते 2 म्हयन्यान आयले भुरगे। म्हाका एक सांगा रे बाबानो, ह्या भुरग्यांनी अशेंच तुमच्या दारान येवन उबे रावपाचें आनी भीक मागपाचें, तांच्या स्वताच्या हक्काचें मागपाक? म्हाका दिसता तुगेलो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा ताणें चॅक करपाची गरज आसा। इन्व्हेस्टिगेशन कर। ज्या मनशाक तुवें टेंडर दिल्लो ताणें त्या भुरग्यांचे पयशे खाले काय ना हें मातशें इन्व्हेस्टिगेट करपाची गरज आसा। आनी समजा जर तो कॉन्ट्रॅक्टर तातूंत इन्वॉल्व आसा ताका इमिजिएट अरेस्ट करपाची गरज आसा आनी हाज्या फुडें ताका केन्नाच कॉन्ट्रॅक्ट कसलो मेळचो न्हू म्हूण ताका आतां ब्लॅकलिस्ट करा। दुसरी गजाल, जर हे स्पोर्ट्स मिनिस्टर करिना जाल्यार हांव समजतलो की स्पोर्ट्स मिनिस्टर डायरेक्टली इन्वॉल्व आसा आनी ताकाय हें कितें तरी कमिशन पावयल्ल्या कारणान त्या भुरग्यांची आज चवकशी जायना, तांकां पगार तांचे जे कितें हक्काचें आसा पळय पेमेंट तांकां मेळपाचो तो तांकां दिलो गेलो ना अशें हांव धरतलो। तशेंच म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय विचार करपाची गरज आसा। प्लीज तूं जातीन स्वता लक्ष घाल। इलेक्शन लागीं पावला, भुरग्यांक जे आज नाडयल्या पळय तुमी ते संपूर्ण गोंयभर हाजे प्रतिसाद तुमकां पळोवपाक मेळटले। ताज्या पयलीं जे कितें इशू जाला तो इमिजिएटली रिजॉल्व करा आनी जो कोण कल्प्रीट आसा ताका इमिजिएटली अरेस्ट करपाची गरज आसा। धन्यवाद।